गाइस गुड मॉर्निंग. कशी आहात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरीच असतली. तर वेलकम करतो तुमचं माझ्या चॅनलाचे ज्याचे नाव असा गोवन गर्ल ब्लॉग्स. तर आता रेडी दिन झाले, कपडे बी घातले, फक्त केस तिथले उगोवपाचे उरल्या. आता सरता भायर कित्याक पूर्वाचो कॉल येयल्लो बेगीन नेस म्हणून. सो आता बेगीन मातशें आवरता माझे. जस्ट म्हटले ब्लॉग स्टार्ट करतले तितलो. आता केस उगळटा आणि भायर सरतात. चला आता पळया फ्रेंड्स, पावस पडला मातसो, म्हटलं कितली ग्रीन ग्रीन दिसता सगळी झाडां. आता आम्ही वयता मामागेर, कित्याक आमी थंयच्यान मागीर आमी खंय तरी वचपाक आसा. तर पळोवया. लेट्स सी. आमची बेश्टेच म्हटलेलें हांगा रावंडाक व्हरता काय, म्हणजे फोन केलो तेन्ना म्हटलें कोण म्हाका रावंडाक व्हरता काय म्हटलें. मागीर म्हाका हय म्हणपाक लागलें. म्हणून म्हटलें आतां बेगीन न्हेसोन रेडी राव कर. ताका लागून हांव ओमकार फास्ट न्हेसली आनी आतां वयता मामागेर, थंयच्यान भायर सरतली आमी. तर चला फ्रेंड्स, मामागेर पावल्या उपरांत मागीर ब्लॉग कंटिन्यू करता. मामागेर पावून काय म्हाका ब्लॉग कंटिन्यू करपाक मेळूंक ना, कित्याक पूर्व ऑलरेडी गाडयेर बसून तासलेले. सो डायरेक्ट गाडी पार्क केली आनी सोमती आमी गाडयेन बसली थंयच्यान आनी भायर सरली आनी डायरेक्ट वाट धरली आमकां खंय वचोंक जाय थंयसर. हांगासर भुमिपुत्र रेस्टॉरंटान जेवपाक लागून हांव ओमकार. हय आनी पूर्वाय आसा. चला आनी पूर्वा चलयताले हे गायज. खंय तरी मूर्त येयलो पूर्वाक म्हाका व्हरोनशें दिसलें खंय भायर. नाजाल्यार इतले दीस ती आपूण भोंवोन येताली आनी जसो तुमकां कंप्लेंट केल्लेले त्या प्रमाणे. तर चला आतां आमी या. पावसूय येवपाक स्टार्ट जालो हांगा बरो व्यू आसा. A few moments later. चला फ्रेंड्स, आता पावले आमी तिरकोल फोर्ट तिरकोल आनी थंय सकलता पळय बीच आहा. तर फ्रेंड्स, आता आमी येयल्या फोर्ट तिरकोल. फोटींग मारतले जरूर. फोटींग तुमकां सांगता पळय फाटल्यान. हांव पयले फावट पावला हांगासर. तू कितले फावट पावला? हांव पयले फावट पावला मुळे खूप फावट येयला. हट तिरकोल येवंक ना. अरे हांगा येयला गणपती, रेडी गणपती. चलात रावले ते पूर्वा येतले. हांगासर एंट्री करता. आता हांगासर भितून सरना फुडें नांव बरोवचें पडटा. पूर्वा नांव बरयता आनी आतां आमी वयता. हांगाच्यान सकयलो बीच दिसता. ट्युरिस्ट स्पॉट हो. सो हांगाच्यान तुमकां दाखयता. बरो येता आनी हांगा एक फेरी आसा. थंय ती पळय गेली, आतां सुटली ऑलरेडी. थंयच्यान ही पळय दिसता आसतली ती केरी पावता डायरेक्ट हांगाच्या तिरकोलच्यान केरी. तर चला आतां आमी या भितून. एग्जामी उपरांत म्हाका दिसता हांव पयले फावट अशें पयस भोंवपाक येयला. नाजाल्यार हांव फक्त मामागेरूच एग्जाम जावन सुद्दां. आतां फायनली आयज खंयच्यान तरी उजवाडलें पावपाक लागून. बीच हांगाच्यान सारको दिसता. वाव, हांगासर फोटो काडूंक मेळटा. हॅलो फ्रेंड्स, अशी चर्च आसा आनी हे पळय हे सायडीन अशें. हांगाच्यान आमी एंट्रन्स हांगाच्यान भितून येयल्या आनी अशें ही चर्च कशी आसा. हे
आणि एका याच्यार वयर चढून बरो व्यू येता चडटा आता अवेच वाव ओमकार पळय पळय फ्रेंड्स बरे हा कसले युनिक शे फूल हा पळय फुल फुल अरे शेड ब्लर झालो तिरकोलसून घरा येता आसतना हे एक लोकेशन आमकां गावले ते उदक खूप सकयल आसले तेका लागून म्हटले वयरसूनच व्हिडिओ घेवया म्हणून मातशें सकयल आनी बरो वारो मारतालो थंयसर म्हणून आमी मातशी देंवन सकयल गेली मागीर तेच्या उपरांत फुडें पळोवया म्हटलें आनी लोकेशन गावता जालें फ्रेंड्स आतां आमी हांगासर किरणपाणी हा पळय न्हू थंयसर तो ब्रीच आसा न्हू थंय मातशें हे सायडीन येयल्या त्याच्यान सो आतां हांगासर बेश्टी रावल्या वाऱ्याक लागून फायनली पावली आमी घरा गाडी बीन घातली पार्किंगेक आतां वयता घरान आनी हांगा मामागेरू लायट ना आतां एक पोपट जालो तो म्हटल्यार आतां मम्मीक हांवें कॉल केला आनी विचारलो कितें की मामा विचारतालो लायट आसा काय म्हणून आमची पळय जाल्यार आमची घरा कडेन लायट आसा पूण मामागेर लायट नासली जशें तुमकां हांवें दाखयला त्या प्रमाणे आनी मामींक बीन जे काम आसलें पळय न्हू ती आतां सगळें काम बीन हाडपिलें तेंच्यांनी आनी आमगेर वचोन जे लायटीचेर काम करपाक जाय आसलें न्हू तांकां तें करून ती आतां भायर सरताली तितल्यानूच लायट येयली सो हेंचे बेश्टी फास्ट काम करी पळय न्हू ते सगळें पानी मे गया आनी हेंचो व्हडलो पोपट जालो तर आता ती कोण खंय वचना आता हांगाच घरात कडेन करता बीन येयली आता मामा वयता आपल्या फ्रेंडा वांगडा बिचार पिकनिकेक ते पूण सांजचे वयता ते बेश्टे वेळेर बसपाक आनी मामी ताका दिता आतां खुब्यांचे करून खंय ती आतां करता तिची रेसिपी हांव तुमच्या वांगडा शेअर करता कित्याक मामी कितें जे फूड आयटम करता पळय न्हू ते खरें टेस्टी आसता आमकां सगळ्यांक फॅमिलीन आवडटा ती बेस्ट करता सारकी सो चला आता आमी मामी कितें करता म्हणजे आनी कशे भाशेन करता पळय न्हू ते पळोवया तुमकांय मागीर रेसिपी मेळटली मामी कितें करता मामा वयता पिकनिकेक खंय सांजचो आतां तिच्या फ्रेंडा बरोबर आनी आमकां हांगासर चाव चल्ल्या रेडी जाता आनी हेवेत बर्तन दवरला मामीन कित्याक ती करता ती कितें वांयगे घालून वांयगे घालून करता हे आळ्यान बी वांटून आनी लसूण घातली मामीन तळ सुपाक अशें बरी वेवस्थीत तळून घेवपाचें आनी ते कितें घालता आतां पावडर घातली आतां घालता हळद पावडर भाजको मसालो मामीन म्हाका सांगला भाजको मसालो म्हणून हांवें भाजको मसालो म्हटलो हरशी घरचो गरम मसालो म्हणटा हय आमचे हरशी तर तळेच म्हणत जाता न्हू तुबे आतां घालता मामी तुबे आनी वांयगे घालता आणि आता टर्न करून घेतली मीठ घालूंक जाय मातशें आनी शिजत दवरूंक जाय मातसो मागीर आळ्यान घालून सोला घालता आता हे बरे तरेन हे उकावळे आसतले मांस आळ्यान कोण रे थंय कोण ठात अशें मागीर शिजल्या उपरांत आनी हें जातलें सारकें शिजोवंक दिवया आतां तापोवन तिकडे रावल्या उपरांत फ्रेंड हल्ली गरमी जाता न्हू सो मातशें भायर म्हटलें नॅचरल वारो घेवपाक लागून भायर येवया भायर बरो वारो मारता आनी एका पळयान पुरवान झाडां आय पळयात आनी हो पळय मामूजान वयर चडटा पळयात हो पळय ही झाडां आय पळयात सगळीं ही मामीची झाडां लायल्या
चला फ्रेंड्स च्या घेवपाक मामी आफयता हो आत्ता मामा आत्ता माड्यार चढला तो मागीर घेतलो च्या आमी पयलीं घेवया चला ओमकार गेला मामा बी हांगा वयता न्हू बिचार ताका लागून पोळयो हाडपाक जाय आसल्यो म्हणून ओमकाराक पोळयो हाडपाक धाडला सो तो थंय गेला तो येतलो आतां मातशे वक्तान पोळयो घेवन त्याच्या पयलीं हांव आतां च्या घेता मागीर तो येयला पण आपूण घेतलो शिरो भजी आहा आनी हांव पाव सो ते आतां खाता भजी आता जालें रेडी निवात येयला आतां येयले घरा मामागेर सून आनी आयचो दीस सारको खूबच बरो आसलो कित्याक आयज खूब भोंवली आमी तर आता हो ब्लॉग हांव हांगासरूच एंड करता जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकन प्रेस करा थँक्यू फॉर वॉचिंग